हॅलो फ्रेंड, शंकर बोर्जी आमच्या गोंया खातीर ही एक इम्पॉर्टंट मेसेज मोर्मुगांव म्युनिसिपालिटीचे स्टाफ आहा तांकां कितें मेसेज हांव रिक्वेस्ट करता. जेन्ना तुमी टॅक्स वाडयता न्हू तेन्ना मरे इंटिमेशन दिया फुडल्या मनशांक, ती शॉपांचे जावं घरांचे जावं कितें पयलीं इंटिमेट करा आनी मागीरूच तो वाडया. आनी वाडयतना मरे रितसर वाडया, अशें वाडोव नाका की बाबा लोकांचेर बर्डन जाता अशें. कळ्ळें तुका? तुमकां जेन्ना पगार मेळना न्हू तेन्ना तुमी रस्त्यार देंवतात मरे. कितें रे, तुमकां जेन्ना पगार मेळना तुमी रस्त्यार देंवता. आमी तें करूंक शकना. आमी थंय वचून तुमकां सांगतले न्हू, तुमकां रिक्वेस्ट करपाचें आमचें काम. आनी थंय जेन्ना कोणी तुजे कडेन रिक्वेस्ट करपाक येता न्हू स्टाफा कडेन कितें आनी उलोवपाक येता न्हू तेन्ना तांकां रितसर समजोवन सांगा तुमी कसो वाडयला, खंयच्या आदाराचेर वाडयला, कित्याक वाडयला. दादागिरी करूं नाका आनी शाणपणां सांगू नाका. तुमची जर कंप्लेंट जर डीएमई कडेन करीत न्हू कितें तुमी त्रासान पडटले. कळ्ळें तुका? तुमी जे थंय बसल्यात न्हू ते आमच्या लोकांची सेवा करपाक बसले, लोकांचें काम करपाक बसले. आमी लोक म्युनिसिपालिटीन येता तुमचे कडेन म्हणून ती म्युनिसिपालिटी आसा न्हू. कितें तुमकां थंय बेश्टे बसोवंक ना, पगार मेळटा मरे. पगार घेयनात रे तुमी, फुकट कामां करता, शाणपणां उलयतात ते. शाणपणां उलोव नाका आनी दादागिरीची भाशा उलोव नाका. कितें रे, तुमी नोकर, आमच्या लोकांचे तुमी नोकर, गव्हर्नमेंट सर्वंट म्हटल्या तुमकां. आनी तुमकां हें काम मेळ्ळा न्हू तें रितसर करा. ह्या कामा खातीर तुमचें पोट भरता, तुमच्या फॅमिलीचें पोट भरता. ते कामाक मरे एक वालर दिया, न्याय करा त्या कामा वांगडा. फुडलो कोणी जेन्ना कोणूय येवतो, आतां हे शॉपकार बीन येयलेले आयज वास्कोचे न्हू मार्केटांतले तेंचेच उलयना, खंयचोय सामान्य गरीबातलो गरीब मनीस म्युनिसिपालिटीन जेन्ना येता न्हू तेचे कडेन रेस्पेक्टान उलोवपाचें तुमचें काम. कळ्ळें तुका? आमी पळयल्या तुमची एटिट्यूड पळयल्या, तुमची दादागिरी पळयल्या, सगळें पळयलां. कळ्ळें तुका? कितें रे, तुमी ही दादागिरी आहा न्हू ती लोकांकडे करूं नाका. ही म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट. आनी हांव जे चेअरपर्सन एमएलए आहा हांकां सांगपाक सोदतां की ह्या स्टाफांची एक दीस मिटींग घे आनी पब्लीक रिलेशन कशें दवरपाचें न्हू तेंकां मातशें शिकय तेंकां. कळ्ळें तुका? आनी आयज केलें तें केलें, कितें रे, पूण परत करूं नाका. कंप्लेंट करतले आमी आनी जॉबाचेर येयले फाल्यां सकाळीं न्हू जाल्यार मागीर सांगू नाका तुमी त्रासान घातले बितले बीन म्हणून. कळ्ळें तुका? हांवें रिक्वेस्ट केल्या तुमकां, लोकां कडेन बरे भशेन उलया, बरे भशेन वेव्हार दवरा. कित्याक सांग, त्या खुर्चेर तुमी बसल्यात लोकांची कामां करपाक. देव बरें करूं.